नमस्कार गोंयकारांनो. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आयचो तो हॉट टॉपीक गोंयांत चल्ला तो कितें तो सगळे गोंयकारांच्या मना मदें एक कसलो तरी उजो पेटला. तो कित्याक लागून पेटला की फाटीं एक 4 दिसां पयलीं असेंब्ली चालू आशिल्ली. ते गोंय सरकारान एक बील हाडलें आनी तें बील म्हणजे भुमिपुत्र अधिकारिणी बील. सो ह्या बिलान कितें आसा जेचे लागून हे सगळे गोंयकार उठल्या ते आमकां सगळे प्रत्येक सोशल मिडियाचेर कळयलें आसा. भरपूर जाणांनी आरोप प्रत्यारोप केल्लो आसा. पूण त्या भितर गोंयचो आवाज संघटनेन एक अशी गोश्ट आमच्या मुखार हाडल्या की ते म्हणटा की ह्या बिला फाटल्यान कितें तरी कॉन्स्पिरसी आसा, कितें तरी सरकाराचो कुटील हेतू आसा. तो हेतू आमी जाणून घेवपाक आयज आमचे स्टुडियोन आमी आपयल्या गोंयच्या संघटनेचे पदाधिकारी. तर आयज आमच्या स्टुडियोन आसा गोंयचो आवाज ह्या संघटनेचे अध्यक्ष स्वप्नेश शेल्लेकर. नमस्कार. तशेंच उपाध्यक्ष आसा रोशन मातियास. तशेंच गोंयचो आवाज ह्या संघटनेचे स्टेट कन्व्हेनर कॅप्टन विर्यातू फर्नांडीस. नमस्कार. सगळे पूण स्वप्नेश बाब हांव तुमकां विचारपाक सोदता. तुमी म्हणटा कितें तरी कॉन्स्पिरसी आसा ह्या बिलाक, पण भरपूर आदोगादांनी फामाद अशे आदोगाद कार्लोस फेरेरा म्हणात, तुमी कुतिनो म्हणात, हेंच्यांनी ह्या बिलाचेर स्टडी करून सांगलां की हे कायद्या अंतर्गत हे बील बसना. तरी पण तुमी म्हणटा तेजे आनी कितें तरी कॉन्स्पिरसी आसा. सो तुमी सांगपाक कितें सोदता, कसली कॉन्स्पिरसी आसा आनी तुमचें मत कितें? हे जे भूमिपुत्र अधिकारिणी जे बिल हाडला हे आमच्या नामनेच्या आदोगाद जितले आसा तेंच्यांनी हेंचो लिगल पॉयंट ऑफ व्यू सांगलो की हे कायद्यान बसना. बरोबर. आतां सरकारा कडेन तेंचे एजी बीन आसा न्हू, तेंच्यांनी पळोवंक नासलेले तर हे बील हे कायद्यान बसता काय बसना ते तेंच्यांनी कितें पळयलें तर. आनी जेन्ना आमच्या नामांकीत जितले आदोगाद आहा तेंच्यांनी सांगलें कायद्या भायर आसा बील म्हणून, जाल्यार सरकारान हाडलेत कित्याक तर, कोणाच्या फायद्याक लागून. आनी ते बीन इलेक्शन आतां माथ्यार आहा तेन्ना कित्याक हाडपाक जाय आसलेलें. हितून आमी खोलायेन वचून इन्वेस्टिगेशन केली की कारण कितें. तितूंतल्यान जे आमकां कळोन येयलें, हे सगळे जे कळोन येयले पळय, तितूंतल्यान आमचें कन्क्लुजन ड्रॉ करपाचें म्हटल्यार तेजे डिटेल्स तुमकां कॅप्टन सांगतलो. पूण ओवरऑल कन्क्लुजन म्हटल्यार हेज्या फाटल्यान रियल इस्टेट लॉबीचो हात आसा. अशें म्हटल्यार कांयच चुकीचें जावचें ना की रियल इस्टेट लॉबीनूच हे बील ड्राफ्ट करून दिला आनी मोविन गुदिनो आनी मुखेलमंत्री आमचो तेंच्यांनी हाडला आनी असेंब्लीन टेबल केला. हें सुद्दां म्हणीत जाल्यार मात सुद्दां चुकीचें जावचें ना. कॅप्टन बाब, आतां जशें स्वप्नेश बाबान म्हणलां तुमी इन्वेस्टिगेशन केलां आनी तेजे फाटल्यान कितें तरी कॉन्स्पिरसी आसा. पूण आतां हे 4 दीस जाले हेजेर भासाभास चालू आसा लोकांची. सोशल मिडियाचेर वेगळे वेगळे प्रतिकार येता लोकांचे. तरी तुमी इतलो टायम कित्याक घेतलो आनी तुमी इन्वेस्टिगेशन केलां ती कितें हें आमी तुमचे कडेन जाणून घेवपाक सोदता. जशें स्वप्नेश बाबान सांगलां 2 एस्पेक्ट आसा ताका. आतां सद्या जी चर्चा जाल्ली आनी पब्लीक डोमेनान आयला, इट इज रिगार्डींग द लिगल एस्पेक्ट that the bill will not stand the scrutiny of the court. ते बरोबर आसा, कित्याक आमचे लिगल एक्सपर्ट जशे एडवोकेट कार्लोस फेरेरा आनी एडवोकेट क्लिओफास कुतिनो वो ऑल्सो कॉन्स्टिट्युशनल एक्सपर्ट, तांचे बरोबर आसा. बट तरी पूण गोंयच्या आवाज टीम एंड स्पेशली कोर टिमाक एक डावट लागलो की द बिल इज लूजली ड्राफ्टेड. फक्त 2-3 पेजींचें तें बिल आसा. It doesn't have the stamp of any legal authority. And it looks more like related to a group of people or a lobby related to तांकां प्रॉफिट जाय पळय ती पर्सनल प्रॉफिट, कितें फायदो जाय तांकां तो. जेन्ना आमी टीम फॉर्म केली आनी इन्वेस्टिगेट करपाक लागले, खुबशा लोकांक मेवले आमी. प्लस वी फर्स्ट स्टार्टेड बाय कॉन्सन्ट्रेटिंग ऑन who are the architects of this bill. जशें आतां सगळ्यांक खबर आसा, मेन आर्किटेक्ट्स म्हळ्यार पंचायत मिनिस्टर श्री मोविन गुदिनो आनी ताका साथ दिवपी आनी बिल पुश करपी, पास करपी इज आमचो मुखेलमंत्री चीफ मिनिस्टर श्री प्रमोद सावंत. जेन्ना ही 2 नांवां आयलीं आमकां, आमी तांचो पास्ट रेकॉर्ड चॅक करपाक लागले. Because to go on a particular track
वी शूड ऑल्सो सी हांचो पास्ट रेकॉर्ड कितें आसा तो. पास्ट रेकॉर्ड दोगांयचो व्हेरी कलरफूल आसा, बोथ रिलेटेड टू रियल एस्टेट. हांव चीफ मिनिस्टरचे चड उलयना, कित्याक ताका ताजे खंय स्वता कॅबिनेट मंत्री ताका खंय प्रॉपर्टी सावंत म्हणटा, आमी म्हणटा ते म्हणटा, हें सगळ्याक फामाद जाल्लें आसा. आनी दुसरो एस्पेक्ट म्हळ्यार श्री मॉविन गुदिनो, पंचायत मिनिस्टर, ताजोय पास्ट रेकॉर्ड पळयत जाल्यार ऑलवेज रिलेटेड टू रियल एस्टेट. आनी आवाज एन एक्टिविटी वाडटा जेन्ना इलेक्शन्स आर कमिंग, वेदर वेन ही हॅड फर्स्ट एंटर्ड इन 89 आनी आमकां खबर आसा कशी उडी मारली, PDF जाल्लो. 98 एज अ मिनिस्टर पावर स्कॅमान इनवॉल्व जाल्लो, आयज पासून ती केस सॉल्व जावंक ना. आमचो लेट चीफ मिनिस्टर श्री पर्रीकारान एक्सपोज केल्लो. आनी अशें सगळें पळोवन आमी वचत तर जाल्यार वी सी दॅट देर इज सम अल्टिरियर मोटीव. एंड जेन्ना वी मॅनेज्ड to get in touch with some very senior leaders who are associated with the government, with BJP party, who are staunch supporters of BJP, at the same time तांकां गोंयचो मोग आसा. So तांणी आमकां जे इन्फॉर्मेशन दिलें, we were shocked. They told that this bill was not discussed in the cabinet meeting. It was just म्हणजे listed, cleared. आणि दॅट इज वेअर चीफ मिनिस्टर ऑल्सो कम्स इन टू प्ले. सो हें पळोवन आमकां कळून आयलें देर द कॉन्स्पिरसी स्टार्टेड देर वेर इट वॉज पुश्ड थ्रू. सरप्रायझिंगली दोग जाण डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आसा, 2 बाबू आसा, हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे, रेव्हेन्यू मिनिस्टर हू सपोज टू बी द मेन पर्सन मिसीस जेनिफर मोन्सेरात. ही कित्याक वगी रावला तें आमकां कळना ना. सरप्रायझिंगली द मिनिस्टर फॉर ट्रायबल अफेअर्स very reluctantly he is saying he is in favor of the bill. It all raises questions. रोशन बाब, आता तशें कॅप्टन बाबान सांगलां की कोणूच मिनिस्टर तेचेर उलोवंक ना, ह्या बिलाचेर उलोवंक ना. मे बी तेंचो कितें तरी फायदो आसतलो. पण तुमचें कितें मत आसा ह्या बिला बाबतींत? म्हाजे हिसपान हें जेन्ना हांवें हो बील पळयला, म्हाका दिसलें की CMन म्हाका एक लेटर बरयला चोर कसो. आनी हांव हें म्हणटा कित्याक, फ्रॉम फर्स्ट लायन टील लास्ट लायन CM म्हाका त्या बिलान सांगता, आय वील टेक युअर प्रॉपर्टी, I will give it to somebody who is going to be having legal or illegal structure there if he is having house tax here. So ये आख्खे बिल म्हाका एक्चुअली भिरांत दिसली. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव चिंतूंक पडलो की हांवें जी प्रॉपर्टी म्हाजे स्वताच्या पयशान हांवें हे घेतलेले प्रॉपर्टी, आतां आनी एकटो सांगता म्हाका, गव्हर्मेंट सांगता की तुजो स्वताचो प्रॉपर्टी आमी आनी कोणाक दिता. सो हितून म्हाका खूब दूख भोगलें. हे कॉन्स्टिट्युशनली पासून रॉंग आसा. एवरी सिटीजन ऑर एनीबडी कॅन ओन अ लँड इन गोवा, आनी वेन ही ओन्स द लँड इट इज ऑफिशियली हीज. ह्या बील कितें जाता हितून, ह्या बिलान एकटो कोण तुमी कांय वळखना तेका, तो हुंयसान येयलो, खूंय रावता, तो सद्याक पासून खूंय रावता तें कोणाक खबर ना. पूण तो 30 वर्सां गोंयांत रावलो, हुंयचर आनी दुसरे कडेन रावलो आसतलो. पूण आतां तो म्हाजे प्रॉपर्टीचेर तो एप्लिकेशन घालता की आय वॉज स्टेईंग इन सो एंड सो प्लेस, आनी तो मागीर इलेक्ट्रिसिटी बील आनी ते सगळे सप्लाय करता, आनी सडनली आय कम टू नो की माय प्रॉपर्टी इज गॉन. आनी हे प्रॉपर्टी गेल्या उपरांत म्हाका चान्सूच ना झगडपाक आनी, कित्याक तितून एकट्यान सांगलां की यू कॅनॉट गो एंड चॅलेंज दीस इन अ कोर्ट ऑफ लॉ. सो दीस इज कंप्लीट डे लायट रॉबरी. And this bill, हे चोराचीच बिल ती. It's like a letter written by a चोर saying I'm coming to your house and I'm going to take it and I'm going. जशें तुमी सांगलें आतां रोशन बाब की कोणूय येवन जो जाग्यार रावलो तेजी ती जमीन जातली नाजाल्यार घर जातलें. म्हणजे इवन भाड्याक सुद्दां कोण रेंटार रावले ते मागीर खंयी जावं, हेजेर पर्टिक्युलर मेन्शन केल्लें ना बिलाचेर. कोणूय आयलो खंयी रावलो जाल्यार ती जमीन 30 वर्सां रावली तेजी जाली. ओके, तर आमी फुडें वळोवया. स्वप्नेश बाब, हांव तुमचे कडेन येता. तुमी म्हाका सांगा, आमकां सगळ्यांक खबर आसा की मुणकार एक्ट बील हें हांगा आसा, पयलू पासून आसा, अजुनूय चलता. तर तें बील आसतना ह्या बिलाची कितें गरज आशिल्ली, भुमिपुत्र अधिकारिणी बिलाची?
मुणकार कायदो तर आसा, तेच्या पयलीं टॅनन्सी कायदो दिल्लो. आमकां त्या टायमार गोंयच्या सरकारान कितें नारो दिल्लो? कसोय तेची जमीन आनी राहत तेचं घर. ह्या नाऱ्याच्या हिशोबान ते कायदे आसलेले. म्हटल्यार जे शेतां करताले पयलीं पासून तांकां शेतीची जमीन तांकां दिवपाची म्हणून. जे पयलीं पासून भाटकाराच्या जाग्यार रावताले आपलें घर बांदून तांकां 300 स्क्वेअर मिटर मेळपाचें म्हणून आमचो मुणकार कायदो आसलेलो. पूण ह्या दोनूय कायद्यांचे इम्प्लिमेंटेशन इतलीं वर्सां जालीं अजून पर्यंत जावना. कितलेशाच लोकांचे केसी अजून कोर्टान आसा. ते हांकां मिटोवपाची इच्छा ना. लोकांनी कितले फावटी सांगले की हे स्पेसिफीक बेनिफिशरी एक्ट्स जे आसा तेंचे सोक्षमोक्ष लावपाक मामलेदार स्पेशल घेया म्हणून. आतां कितें केल्लेलें आहा, मामलेदारांक हेय कामां आहा आनी जगभराचीय कामां दिल्लेलीं आहा. म्हणून बाबडे लोक मुणकार जे आसा अजुनी फावटी मारीत आसा कोर्टांनी आनी तेंचे प्रश्न अजुनूय मिटलेले ना. तेज्या भायर हो आनीक जर असलो कायदो हाडलो जाल्यार कितल्योश्योच केसी पेंडींग उरपाच्यो आसा. आनी एक म्हत्वाची गोश्ट म्हटल्यार हितून टॅनन्सी एक्ट आनी मुणकार एक्टान प्रोटेक्शन आहा. प्रोटेक्शन म्हटल्यार कितें? हांवें जर मुणकार कायद्यान घर घेतलें किंवा टॅनन्सीन जर जागो घेतलो जाल्यार म्हाका तें घर किंवा तो जागो दुसऱ्याक विकूंक मेळना किंवा लँड यूज चेंज करूंक मेळना. आनी हांगासर हे जे सरकारान जे आतां बील हाडलां तितून सगळ्यान व्हडलो घोळ आनी कॉन्स्पिरसी जे आमी क्लेम करता, जे फ्रॉड क्लेम करता ते हितून आसा. ह्या बिलान कितें बरयल्लें आसा की मार्केट रेटान तांकां जागे दितले म्हणून. आतां हे जर सामके श्रीमंत आसलेले जाल्यार अशे चोरयेनी लोकांचो जागो वचोन अडोवचे नासलेले. थिये असल्या गांवान एक लाला बस्ती म्हणून आहा, अख्खे म्हटले 100 इल्ल्यो झोपड्यो कश्यो बांदून रावलेले आहा लोक. जेन्ना मार्केट रेटान जर हांकां सरकाराक ते पयशे दिवन जर तो जागो घेवपाक जाय, हेंचे कडेन पयसो खंयचो येतलो? सीएम पयरूच सांगतलो आमचेशे कितल्याच गोंयकारांक फायदो जातलो म्हणून. तेणी हेंय सांगलें की कितलेशेच लोक अनऑथरायज रावता म्हणून. तुमी कितें चुट्टांचे सलोप करून लोकांक बेश्टोवपाक सोदता आनी आपलो फायदो करून घेवपाक सोदता. आलवारा जाग्यांचेर तेंच्यांनी हीच भानगड करून दवरलेली आसा. लोकांक कितें सांगता, तुमकां फीज म्हणून गव्हर्मेंटाक पयशे दिवचे पडटले. 200 स्क्वेअर मिटर जागोच धरलो आनी कितलेशेच तेणी घरां सांगलां. मार्केट रेटाच्या हिशोबान आयच्या दिसाक गोंयांत 5,000 स्क्वेअर मिटर ते सिटीन जर वतात जाल्यार ते 50,000 ते 60,000 स्क्वेअर मिटर तेजे वयरूय आसतली. इतले किमतीन जर जागे हांकां घेवचो पडलो लोकांक, त्या गरिबांक, ते पयशे खंयच्यान हाडटले? आनी हांगासर एक्चुअल रियल इस्टेट लॉबीची मार्केटींग आनी सेल्स पिचीन जाता. हे कितें करतले तेन्ना हे बिल्डर लॉबी भितर सरतले. म्हणटले आतां जर एकी कडेन रावता 200 स्क्वेअर मिटराचे 10 जाण जर रावले 2,000 स्क्वेअर मिटर जालो. तांकां सांगतले तुमी एप्लाय करा, तुमचे पयशे आपूण फारीक करता. कितें जालें? फुकटची जागा हांकां लोकांच्या नांवाचेर घेवप. म्हणजे हेजो अर्थ असो जालो की मेजा वयले केळे काडून इश्टागत जोडप. जागो कोणाचो? फायदो कोण घेतलो? हितून स्पेशली मोविन गुदिनो आनी आमच्या मुखेलमंत्र्याचें नांव ह्या कारणाक लागून घेता. मोविन गुदिनोन हेज्या पयलीं जें कितें केल्लेलें आहा वास्कोन, तें मागीर एअरपोर्टाक लागून पार्किंग जाग्याचो स्कॅम आसूं न्ही, जो आमच्या पयलींच्या मुखेलमंत्र्यान पर्रीकर भाईन तेचे सारकें उघड केल्लेलें. रातोरात तेणी विकून काडलेलो तो जागो. एक्वायर केल्लो अंडरलँड एक्विजिशन एक्ट तेणी रातोरात तो डिनोटिफाय करून विकून काडलेलो. ह्याच मोविन गुदिनोन तेजेच नांव काडलेलें त्या टायमार. तेज्या भायर सांकवाळेचेर आतां जितले फ्लॅटोचेर जितले ते आतां व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो येता, टाटा हावजींग म्हण किंवा आनी व्हडले व्हडले डेव्हलपर्सांची, हो जागो खंयचो? हो जागो जुवारीक कोमदादान दिल्लो फॅक्टरी घालपाक. आनी तेंच्यांनी फॅक्टरी घातली. हो जागो आतां ते काडटात आनी बिल्डरांक विकपाक लागला. जागो कोणाचो? तुमकां दिल्लो कित्याक? हेजेर चॅक कोण दवरतलो? हेजेर एक्शन कोणी घेवप? सरकारान न्हू. पूण जेन्ना सरकारान असले मंत्री बसलेले आहा
जो गोंयचे हित बाजूक दवरून आपलो फायदो कसो जातलो इतल्याचेरूच जेन्ना बसलेले आसा तेन्ना मागीर असले प्रॉब्लेम्स जाता. मुखेलमंत्र्याचें नांव घेवपाक कारण म्हटल्यार रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची बील एका टेबल करपाची गरज नासलेली. गरज कितें पडली तें सांगता हांव. सीएमाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हरवाळे म्हणून एक गांव आसा. त्या हरवाळ्या गांवान कमदाद जाग्याचेर 170 पेक्षा वयर प्लॉट्स मारलेले आहा. सीएमाक पूर्ण म्हायती आहा. तेणी कांयच करूंक ना. आमकां तर अशें आयकूंक येता त्या गांवाच्यान की तेजो स्वताचो हात आहा हितून म्हणून. आनी जेन्ना असले रियल इस्टेटान गुंतलेले जेन्ना मनीस आसता, मोविन गुदिनो तेज्या भावान तर मोपा अक्षरशः अख्खो गांव विकून काडलो तेणी. आनी ते बीन कोणाक विकलो? कॅसिनो लॉबीवाल्यांक. जेंकां आमी गोंयकार आमी ह्या भुमीक आपली आवय मानता आनी हे लोक ही भुमी विकपाक तयार जाल्लेले तसल्या लोकांक आमी कितें म्हणपाचें? ते सायडीन आमचो मुखेलमंत्री सुद्दां रियल इस्टेटान असो गुंतलेलो आहा सगळ्यांक खबर आहा. तो स्वता आपूण मुणकार म्हणून एप्लाय करता म्हटल्यार तेंचे कडेन पयलीं घरूय नासलेले, मुणकार म्हणून रावपाक येयल्लेले. इतल्या धाकट्या कालावधीन तेजे कडेन इतलो पयसो येयलो खंयच्यान? सगळे सिंधुदूर्ग जिल्ल्यांत गोंया पर्यंत सगळे कडेन जागे घेवन थेयल्लेले आहा. तेणी पयसो खंयचो येयलो? ही आवय विकून न्हू. ही आमची भुमी जांकां आमी आवय मानता ती विकूनच केले न्हू ह्या लोकांनी पयसो. आनी वयल्यान इतले खर्च करून आतां हे वयल्यान बील हाडलां आनी ते बिलाक भुमिपुत्राचें नांव दिवप म्हटलें ही कसली नालायकपणां. आनी ह्या कारणाक लागून ह्या बिलाक आमचो तर खर विरोध आसा. आनी लोकांकूय कळपाक जाय की ह्या लोकांक चुडटांचें स्वरूप दाखोवन कशें मुर्खान काडपाचें आसा तें. ह्या कारणाक लागून आमी आयज खाशेले हांगा बसला. स्वप्नेश बाब, तुम्ही जशें आतां म्हणलें मेदावयले केळे काडून फिर्याद दवरली म्हणून. आतां जे जागो घेतला मिन्स इल्लिगल कोणाची घरां आसा ते काय कोण जे पॉश म्हणा तुमी नाजाल्यार मिडल क्लास लोक घेवपाक ते करपाना, कित्याक दे वील स्पेंड देर मनी टू बाय परचेस लँड. पण जे लोक आसा इल्लिगलिटी आसा ते खंय तरी बिलो पॉवर्टी लायनाचे आसा, जेंचे कडेन ताकना म्हणून मे बी तेंच्यांनी तो जागो एक्वायर केलो आसतलो आनी ते रावले आसतले. इवन जे रेंटाक आसा ते तेंचे कडेन पयशे ना म्हणून रावता. ओके, सो म्हाका एक सांगात, आतां तुमी रियल इस्टेटी मदीं घातले, हेजो आनी ह्या लोकांचो संबंद कसो येता? कारण बिलाचेर काय रियल इस्टेट दिवना. तेंच्यांनी कितें म्हटलां की लोकांचो जागो आसा तो रेग्युलरायज करतले ते. पण हेज्या फाटल्यान तुमचो कितें सांगपाक सोदता की रियल इस्टेट कशी भितर येतली आनी जे ते पयशे आसा, फॉर एग्जाम्पल मार्केट रेट तुमी म्हणल्यार ती डिफर जाता. गांवान एक 5 जाता, मागीर आनी खंय तरी एक 50-60 हजार अशें जाता. पण एक्झॅक्ट तुमी तेजेर कितें उलोवपाक शकता? जशें बाब स्वप्नेशान सांगला, मार्केट व्हॅल्यू व्हेरी इम्पॉर्टंट वर्ड. हे बिलाच्या सेक्शन 4 येता मार्केट रेट. दिस इज वेअर आर थिंग वॉज बेस्ड ऑन इन्व्हेस्टिगेशन. सो इट इज रिलेटेड टू रियल एस्टेट. बट जेन्ना सरकारान सांगले की जितली असली घरां इल्लिगल आसा तुमी डिक्लेअर करपाची, डू यू नो वॉट इट पॉयंट्स टू? म्हणजे सरकारा कडेन डेटा ना. तांकां डेटा जाय, रियल एस्टेटाक डेटा जाय. सरकाराक न्ही, रियल कितलीं अशीं घरां आसा त्या प्रमाणे ताणें प्लॅनिंग करपाक जाता. कितलीं व्हडलीं बिल्डिंगां बांदतले, कशे पयशे मॅनेज करतले. आतां एज पर आर कॅल्क्युलेशन धर आमी एट एन एवरेज 1 प्लॉट वी टेक एट 200 स्क्वेअर मिटर आनी दर तूं 5,000च घेवया आमी, 5,000 एप्लिकेशनां आयलीं आनी मार्केट व्हॅल्यू व्हेरीज. आमी एक बेज व्हॅल्यू घेतला 10,000 पर स्क्वेअर मिटर. आमी तो सगळे ते हे मल्टिप्लाय केले, इट इज अ स्कॅम ऑफ ऑलमोस्ट 1,000 crore. सो दिस इज वेअर द रियल एस्टेट कनेक्शन कम्स. हे पळय आमकां म्हणटा तें बिला प्रमाणे कोण रेग्युलरायज करपाक, कोण हेल्प करपाक. कित्याक तुमी इंटरव्यू पळयलो आसतलो आफ्टर द कॅबिनेट मिटींग, जेन्ना पंचायत मिनिस्टर सांगता आमी एक एमेंडमेंट हाडटले हाच्या नंतर पंचायत राज एक्टान हाऊस नंबर दिवपाक, तेन्ना चीफ मिनिस्टर इंटरव्यून करता. त्या इंटरव्यूआन तुमी पळयला आसतले आनी तो सांगता बाय गिवींग हाऊस नंबर इट वील नॉट बिकम लिगल.
दिस शोज की तांच्या तकलेन खोट आसा म्हण. दे आर नॉट हियर. ह्या लोकांक हेल्प करपाक हाडूंक ना हें बील. दॅट मिन्स जो त्रास करता आयज पासून जी मिजरी आसा गरीब लोकांची ती कंटिन्यू जातली. फक्त रियल एस्टेट जशें स्वप्नेश बाबान सांगलां, हाव दे वील एंटर, हाव दे वील टेक ओवर हेल्प करपाक आनी मागीर काबार जातले. दिस इज हाव दे आर पुशिंग दीस बील. रोशन बाब, आता जशें स्वप्नेश बाबान सांगलें रियल इस्टेट लॉबी हांगा येवपाक दे आर इगर टू कम इन दीस बील. तशेंच कॅप्टन बाबान सांगलें 1000 crore असो स्कॅम आसा हे फाटल्यान. तुमी आनी कितें एड ऑन करपाक सोदता? हितून हांव एड करूंक सोदता पयलीं की हे जे कॅप्टनान उलयला 1000 crore that is taken on the minimal value, only considering 200 square meters, considering only 5,000 applications and considering the lowest market value of 10,000 per square meter. The minimum is 1000 crore scam. It can go to, there is no limit because these lands will be in different areas and market values will be more. Second thing I would like to add, तुम्ही तर पयशे जाल्यार रिजनल प्लॅनान सगळे काबार जाल्ले आहा. लँड काबार जालो म्हूण 16B हाडले. 16B हाडून शेतां कन्वर्ट केली, दोंगरां कन्वर्ट केली. नाव द ओनली रिमेनिंग लँड इज प्रायवेट लँड इफ द ओनर इज विलिंग टू सेल, और इट इज कम्युनिदाद अँड गव्हर्मेंट लँड. नाव प्रायवेट लँड an owner can sell legally. But here this bill is giving an option for the land mafias to take it through this illegal channel forcefully. Now Komnidad land cannot be sold officially. So here billan kide asta, and that's why we are saying the builder has made this bill. What happens is the owner, I mean the occupant will apply for Komnidad land, get 250 square meters. Like that, there will be maybe 100 people in one Komnidad land. That person does not have money to build. So there comes the builder lobby saying that now it is in your private name, it is not Komnidad land. That means you can sell it. You have converted Komnidad land to private land officially. Then the builder comes, he takes this land and he says that you cannot afford to put the money, I will put it. So there is the fulfillment of what the builders are looking through this bill. They will get the Komnidad land officially transferred into private party name. They will come as godfathers, put the money, and you will find the buildings there. This is the last nail that you will have on the coffin of Goa. Now, there is another very important point which I would like to focus, is this word Adhikarani which they have used. It means a helper. Who is this helper? First of all, it is the government who is helping somebody who has encroached. Government is helping somebody to get in an illegal fashion through a white paper today. And I want to share with you this example. I am giving you only one example where this committee that they are going to make, they said that they are going to form a committee, an expert committee, is having some deputy collectors, etc., etc. These deputy collectors sometimes are helpless. They are scared they will lose their job, but they have to do things which they don't want to do. They get calls from ministers because those ministers have kept them in that job, so they cannot say no. They want to feed their family with the salary they get. So these ministers get these people to do these wrong jobs. I will give you an example of a place in Kanduli. I will take the name, it's called Shrem Resorts. In the regional plan, their structure does not show. In this land survey plan, their structure does not show. In the old cadastral plan, their structure does not show. In the old 1 and 14 form, there is no structure showing. It shows normally as pot kharab, means that is area which cannot be cultivated, means there is a structure. Even that does not show. Now this person approaches the government, goes to the deputy collector and says all your plans are wrong, you all have missed out counting my house or surveying my house, so do a resurvey. So he calls the deputy collector. Some of them have built a small house of maybe 50 square meters, 60 square meters, taken photos. Then there is an order, a judgment that is passed by the Mamledar
saying that yes, there is a structure on that property, and then this property is come officially today in the land survey department. So is this what the government is talking about? Adhikarani is they are trying to say that we are here to help the builders lobby get the properties legally out of the owner's hands, including Komnidad lands, which are the highest and most respected lands not only in Goa but in the entire nation. And this will also include government lands. And this is why it's a huge scam. It's an absolute huge scam. आता जसो आमचो वेळ जायत आयला तशें तुमी सांगलां की हें बील आसा पळय न्ही फक्त तें वोट बँक सेफगार्ड करपाक न्ही पण तेजेर मोठोच कॉन्स्पिरसी म्हणजे लँड स्कॅम आसा. ओके, जे आजून पर्यंत तरी म्हाका दिसता आमगेल्या गोंयकारांक खबर नाशिल्लें तें फक्त जाणा जाल्लें की बील आसा तें इलिगल हावजीस लिगलायज करपाचें. आतां तुमी हेजेर व्हडलो उजवाड घातला. सो अशें ही कॉन्स्पिरसी चालू आसतना तशेंच प्रत्यारोप आरोप चालू आसतना सीएमान एक स्टेटमेंट काडला आनी ऑनलायन जे पोर्टल आसा तेजेर तेंच्यांनी सजेशन वेलकम केला अबाउट दीस भुमिपुत्र अधिकारणी बील. ओके, सो तुमचें कितें सजेशन आसा तें एक थोडक्या भितर सांगा कारण वेळ सोंपलेलो आसा. मुखेलमंत्र्यान आनी पंचायत मिनिस्टरान असो विचार केलो की आपूण एका गुण्यान 2 पक्षी मारतलो. नेक्स्ट इलेक्शनाक वोट बँकाचे वोट्स घेतलो, इलेक्शन सोंपले काय तेंचे जागे घेतले असो तेंचो विचार. पूण तेंच्यांनी एक अजून पर्यंत तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळून लोकांक मुर्खान काडलेलेच आहा, तर हे फावटी काडटले असो तेंचो विचार आसलेलो जो आमी जावपाक दिवचले ना. आनी सीएमाक जर सजेशन जाय जाल्यार तेणी फक्त हे बिलाचें नांव बेश्टे लोकांची दिशाभूल करप न्हू, भुमिपुत्री अधिकारिणी बीन म्हणून तसलें नांव दिवप न्हू. माय भुमी लुटपाचें बील म्हणून नांव दिवपाचें तेणी. मागीर कांयच उरोंक ना न्हू. तो करपाक सोदता तें नांव दिया न्हू. आमचें इतलेंच मागणें. तूं जें करपाक सोदता लुटपाक सोदता न्हू सरळ सरळ बिलाक तेंच नांव दी न्हू, माय भुमी लुटपाचें बील म्हणून. आमचें हेच सजेशन. ओके, तुमी सांगपाक शकता हो बील तेंचे बॅकफायर करतले म्हणून. ओके, बरें आसा. कॅप्टन बाब तुमचें कितें सजेशन? म्हाका दिसता आतां तरी सगळे कोमनिदादीचे जे कमिटीन आसा हो एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा गोंय सांबाळपाक, कोमनिदादीची जमीन सांबाळपाक. ही जमीन आमच्या पुर्वजांनी सांबाळून दवरलेली. आमचे जे गोंयचे लोक आसा फुडें जावन तांचे कडेन घडत ना घडत घर बांदपाक, सो एटलिस्ट ही जमीन सांबाळून एक बऱ्या कारणांक लागून दिवया म्हणून. आयज ती कमर्शियल जाल्ली आसा. तांचे कडेन उपकार मागता, उलो मारता काळजान सान. जालें तें जालें, लुटपाचें जालें आयज पासून, आतां तरी सांबाळा आमचें गोंय सांबाळा. हें म्हजें एक रिक्वेस्ट तांकां, एक उलो तांकां. कॅप्टन बाब अशें जशें म्हणटा आमची मायभूंय ही ह्या राजकारण्यांनी विकूंक काडल्या आनी तेकाच नांव दिलें भुमिपुत्र म्हणून. जे आमी भुरगे आसा जे मायचें रक्षण करता तशेंच आमी सगळे गोंयकारांनी हे मायभुंयेचें रक्षण करपाक जाय अशें तुमचें लास्ट उलो आसा. देव बरें करूं. तशेंच रोशन बाब तुमचे कडेन येता. तुमचें एक सजेशन सांगा, तुमी कितें दिवपाक शकता गव्हर्मेंटाक सजेशन? माझे एकूच सजेशन आहा जे आमी स्वप्नेश बाबान सांगलां आनी ते सारकें आहा. इट इज अ व्हेरी फिटींग नेम फॉर दीस बिल. सो whenever you read a book you don't need to read the whole book, you read the title, that is enough. सो हे बिल वाचपाची गरज ना, फकत बिलाचें नांव वाचल्यार माय भुमी लुटपाचे ऍक्ट जाल्यार लोकांक कळटलें कितें आहा म्हण तें बिलान, आनी वाचपाची गरज ना. सेकंड, व्हेरी इम्पॉर्टंट, जोरी तर सीएम एंड दीस गव्हर्मेंट इज इंटरेस्टेड इन द पीपल ऑफ गोवा, जे हजारांनी केसी पडलेले आहा स्पेशली विथ रिगार्ड्स टू मुंडकार ऍक्ट, टेनन्सी ऍक्ट, हे तेणीन फर्स्ट क्लियर करचे. थर्ड म्हटल्यार ह्याच सरकारान आमकां खूब त्रास दिल्ले आहा. आमचे मांयक इकून काडल्यात तेंच्यांनी. म्हूण तूं मादे, म्हूण तूं आमचे दोंगर, आमचे फॉरेस्ट, हे सगळे तेणीन काबार करून दवरल्या. आतां हे लास्ट जे बील उरला हितून आमकां सारकें शिमित्रीन म्हणजे सोंपय नाका. आमचो रिक्वेस्ट आहा की हो बील काडून गोंयकाराचे फावरान हे बील काड आनी गोंय सेफ कर म्हणून. इतलेंच. ओके, देव बरें करूं. तुमी आमचे स्टुडियोन आयले. तशेंच वयता वयता तुमकां गोंयकारांक सांगपाक सोदता की ह्या बिला फाटलो कॉन्स्पिरन्सी कितें आशिल्ली ती तेंच्यांनी आजून सांगलेली आसा.
तशें आमकां तर आमच्या हातींच्यान म्हादय गेल्या, दोंगर गेल्या, सगळी भूंय गेल्या. पूण आतां ही मायभूंय जर राखपाक जाय आमकां जाल्यार हे जे बील आसा तें इमिजिएटली स्क्रॅप करपाक जाय अशें सगळ्यांचें म्हणणें आसा एकमतान. आनी तुमी हेजेर विचार करपाक सगळे एकठांय येवन फुडें सरतले अशी आस्त बागयता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.